तुम्ही उचारची उतरां अर्थपूर्ण सुंदीत नोव्हेंबर 30, 2022 बाबर्ताची उचारणी देव म्हज्या मुखार वसून वंकड्यो वट्यो नीट करता म्हूण हांव घोशण करतां. ताणें येदोळच जोगते मनीस, जोगते अवकाश आनी जोगते परिहार म्हज्या वाटेर उबे केल्यात. खंयचोय मनीस पिडा वा निराशा देवाचें येवजण हाडूंक शकना. ताणें बसयल्लें पोंताक पायता, ताचें उतर म्हज्या जिवितांत उंच अधिकार जावन आसा हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेचीं घोशणां, देवाची दैवीक सकत म्हाका दैवीकपण आनी जिवीत दिवच्या सर संगतींनी आदार दिवन आसा. हांव अंत नतलें भ्रश्टाचार आनी नास जायना तसलें जिवीत जियेवन आसा. म्हाका ह्या फटकिऱ्या संवसाराच्या बडायेचेर तशेंच पिडा आनी रोगा वयर अधिकार लाभल्या. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसां, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव ग्रेस्त जावन आसां, हांव सत्यवंत, हांव माखलोलो, हांव स्वातंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसां. हांवें कितें पळयजय तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्ही. हांव मोलादीक बीं जावन आसां. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या ताळतामाडा बरी अभिवृद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बळें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवां जोण घेतल्यांत हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्त जावन वक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनांक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायू क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक, पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्ताखणान जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिर्यो आयोजीत आनी घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्याक वडावळ उलयतां. म्हजे दांत, निंजो, निंजेची हाडां आनी शिर्यो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिर्यो दुसरे सुवातेक व्हरचे साधन सगळें एकामेका एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें खाण जिरून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच नी उत्पत्तीत नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर थराच्यो वायट संवयो सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचें, तंत्रज्ञान, मध्यम, आळसाय, खोबऱ्यो, न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां. कित्याक खंयचो क्रिस्त ताचो हांव जावन आसा. देवान रचलें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खणान, दुळीन आनी मनजाती नमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना.
देवान सगळे पृथ्वीचे रजवट चलूंक म्हाका अधिकार दिल्या. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वियकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचर सकत भलायकीचे जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था म्हळ्यार तांत्याचे जीवकण उत्पादन आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अवेवस्था अपंगताय ना करतां. म्हज्या कुडीच्या हर एका जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रतिक्रिया समरस्य आनी समतोलनांत रावूंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. आलेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.